आयज तुका दिता कोत कोती तारगां. मोगाळ बाबा भयणांनो, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस हांव तुकाय हांव. आनी खेरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागतले नोसा सिन्योरा the Rosario Navelim ह्या क्लबाच्या वांगड्यां पासत. तीच परी आर्गांच्या मनान एमीस पेटयता मेल्विन पेरेरा ह्याय आमच्या बाबा पासत, ताचें तेसांव देवा मुखार आमी दवरुया. खेरीत भाशेन मागूंक लायलां टॉमी रिबेलो ह्या आमच्या बाबान, ताचे खातीर ह्या मिसांत आमी मागतले. तीच परी आपलो सवो वाडदीस समोरम दिल्या एरन सावियो फेर्नांदीस ह्याय आमच्या ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्या पासत आमी मागुया. मोगाळ बाबा भयणानू, आयज आमी तरणाट्या पासत हें नवें भेटयता. तरणाटी जावन आसा देसाचो फुडार, ती जावन आसा एक गिरेस्तकाय देवान आमकां फुक्याक दिल्या. दर एका दिसा तरणाट्याच्या जिवितांतल्यान उर्बा, कुरपा आनी बरेपणां आमी अणभवता. समाजान जायते बरें तरणाट्यांक लागून घडटा, जायते एनजीओज बरो वावर तांच्या सांगाता करता. तर आमच्या तरणाट्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी दिनवाशी काळजान हें मीस सुरू करूंक सगलीं सांगाता म्हणुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणानो, रुजाय सायबिणीच्या परबेच्या तयारेचो आयज सवो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय आसा तरणाट्यांनी आपलो घराबो समाजाचो बोरवासो करून घराब्याक मोगाचो संतोश. तरणाटीं जावन आसा फुडाराचे खांबे. तरणाट्यां वरवीं नवो समाज बांदून येता. आमची तरणाटीं बऱ्या तत्वां मुळ्यांनी वाडूंक खूब गरजेचें. आपल्याक मेळटा ती बरी शिकवण न्हूच ताणें आयकूंक, पूण आपल्या जिवितान वेव्हारान घालूंक भोव मोलाचें. आधुनीक काळाच्या अंतरां mobile, internet, social media sites वरवीं जायतीं बरें तशें वायट घराब्यान भितर सरता. तर आमच्या तरणाट्यांनी बरें तें विचून काडूंक आनी वायट पयसावूंक आनी आपल्या घराब्याचो तेच भाशेन समाजाचो बोरवासो ती जावंक फामिलींत, समाजांत, फिरगोजींत मिसूळ जावंक रुजाय सायबी मांयच्या मोजतीन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत बापा लागीं मागुया. मोगाळ इश्टानो, तरणाटी जावन आसा देसाचो फुडार, ती जावन आसा एक गिरेस्तकाय जी आमच्या कारभारा खाल देवान दिल्या. पूण जायते फावटी वडील कशी आमच्या तरणाट्यांक आमी मोगाची मनशां जावंक, जायते फावटी आमी तांकां तिडयल्या, तांचेर कितें कितें आमी उलयल्यान तांच्यो खबरो केल्या. तरणाटी कशी आमकां देवान खेरीत कार्य दिलां, समाजान इगोज मातयेन आमच्या आसण्यांतल्यान बरेंपण हाडूं. पूण तरणाटी कशी जायते फावटी आमी शेळमोळें जिवीत जियेलां आनी हे भाशेन आमी देवाची खोशी आमच्या जिवितांत पाळूंक ना. आमच्या चुकीची दूख दवरुया, आमच्या पातकाचें बोगसणें मागून सगलीं सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya kaklutko, Soumya kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Soumya kaklutko, Soumya kaklutko. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची खाजगी इंतेसांवां बापा मुखार दवरुया. पयले सुवातेर हो सोय घेवया देवाक आर्गां दिवंक दिनवासूंक आमच्या तरणाट्यांच्या देण्या खातीर. एक तरणाटो जावन आसा खुशालकायेचो आनी देवाच्या आशिर्वादाची खुणा. आमच्या घरांत आसलेल्या भुरग्यां पासत, आमच्या तरणाट्यां पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. खेरीतपणी मागुया सगल्या तरणाट्यां पासत जी डिप्रेशनांत आसा, वावर नासलेल्या कारणान बेकार भोंवतात, वायट संवयेंक बोली पडल्यात. जायत्यांक दिसता तांचो मोग करतलो कोणूच ना, कोणूच तांकां सोजमना. असल्या तरणाट्यांक देवाची कृपा मागुया. देवाचो मोग तांणी अणभव आपलें वायट जिवीत सोडून क्रिस्ताक एकवटून तांकां मन मागुया. आमी वडील कशी जायते फावटी आमच्या तरणाट्यांक दुसऱ्या तरणाट्या सोवे सोर करून तांकां कितें कितें म्हणटात. असली संवय म्हज्या जिवितान आसा जाल्यार म्हज्या तरणाट्याक, म्हज्या भुरग्यांक बरीं उतरां दिवन तांची तोखणाय करूंक काळीज मागुया. आमच्या जिवितान कसलोय प्रश्न आसा, वावरा वाटेन, फामिली वाटेन, वो आमी कसल्याय दुयेंसाक पिडेक सापडल्यान जाल्यार हे कोश त्रास ह्यो आडकोली बापा मुखार दवरुया. खेरीतपणी मागुया सगल्या आमच्या पिडेस भाव भयणां पासत. जायतीं जाणां आमची जाणटीं घरा एकसुरी आसात, आतुरणार आसात. ह्या एकसूरपणाच्या वेळार देवाचो मोग, ताची गोठाय तांकां मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोंत निती आंकवार मारयेचे विणवणी हे जिणेच्या दुकांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. बायगेवंत पावलोन रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, कुडीचे वणान्या प्रमाणे चलतात ती देवाक मानोंक नजो, पूण तुमचें जिवीत कुडीचे वणावण्या प्रमाणे न्हय. तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत, कित्याक देवाचो आत्मो तुमचें सवें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचें सवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. पूण जर तर क्रिस्त तुमचें सवें जियेता, तुमचे कुडीचे मोदें लेगून जाल्लें जाल्यार तरी तुमचो आत्मो म्हणल्यार जिवान बोल्लोलो, कित्याक तुमकां देवान पवित्र केल्यान. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला ते देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला तोच तुमचे सवें जियेतलो. आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच भावा भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोगता प्रमाणे आमी जिवचे म्हूण आमकां मासा रोगता तांय कायदो ना. मासा रोगता प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीचे कोरण्याचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचो आत्मो चलयता तितलीं देवाचीं भुरगीं. तुमकां नव्यान भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं करता तो आत्मो. तो आमकां आबा म्हणचे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता आनी अशें आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गवाय दिता. म्हणटच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता, हय दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयणी क्रिस्ताची. ताचे बरोबर मोहिमेवंत जातल्यो जाल्यार तांचे बरोबर आमी कश्ट मात सोंसूंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या आत्म्यांक दाड सरस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. जबाब तुज्या आत्म्यांक दाड सरस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. आत्म्या म्हज्या सरस्पराची स्तुती कोर. सर्वेस्पोर म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, कितलें विचित्र तुजीं कर्तुबां. सरस्परा तुजे रचनेचेर प्रितुमी उपोट बोल्ल्या. जबाब तुज्या आत्म्यांक दाड सरस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कोर. तूं तोंड मात दाम, तीं गाबरतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरून धुळींत परततात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करता. जबाब तुज्या आत्म्यांक दाड सरस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कोर. सरस्पराक मोहिमा सदांकाल. सरस्पराक आपल्या कर्तुबांनी संतोष मेळूं. जसो सरस्परा सवें आसा म्हजो संतोष, तशें हीं म्हजीं उतरां ताका संतोष दिवं. जबाब तुज्या आत्म्यांक दाड सरस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कोर. उद्गार Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. पवित्र आत्म्या देवून ये, भावार्थ्याची काळजां भर, तुज्या मोगाच्या उज्यान आमचीं काळजां लासूं दी. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तुमी प्रितुमेचें मीठ, पूण मिठाची खारसाण बिगोडली जाल्यार ती ताका कशे भाशेन परतून दिवंक जायत? तें फकत भायर उडोवचें आनी पांयां तोळा मोस्तुचें आनी कित्याकूच तें उपकारना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोन उरोना. पायले पोंदा दापून दवरूंक कोणूच पोंटी लायना. घरांत आसत्या सगल्यांक तिचो उजवाड पडूं ती एका पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कोन्न्यो पळोवन सोर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोरजोळून दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, तरणाट्यांनी आपलो घराबो समाजाचो बोरवासो करून गोराब्याक मोगाचो संतोश ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करूंक हांगा एकटवले. हो नियाळ फुडें व्हरूंक आमच्या मनांत हो एक प्रश्न आमकांच विचारूया. म्हजें आनी तुजें चिंतप, आमची समजणी तरणाट्या विशीं कसली आसा? What is my understanding when it comes to the youth? मोगाळ इश्टांनो, आमकां चिंतून अजाप दिसतलें की जायतीं जाणां आमी वडील आवय बापाय आमच्या तरणाट्यांक फावो तो म्हत्व दिना. जायते फावटी आमी तांकां दुसऱ्या सोबें कंपेर करता आनी जेन्ना आमी तांकां कंपेर करतात तेन्ना म्हणटात आमी, तूं कित्याकूच उपकारना, तुजो कसलोच फायदो ना. जर आमचो तरणाटो घरा बेकार आसा जाल्यार आमी ताका तोंड मारतात. जायते फावटी मोगाळ इश्टांनो, ती मिसाक वचना वो हेर धर्मीक वस्तू करिनात पळय तेन्ना आमी तांकां म्हणटा, तुका देव धर्म ना. पूण मोगाळ इश्टांनो, आमी हो प्रश्न आमकां विचारुया, केन्ना हांवें म्हज्या तरणाट्याक, म्हज्या भुरग्याक दोन मोगाचीं उतरां उलयलो? केन्ना हांवें ताका एप्रिशिएट केल्लो? केन्ना हांवें ताका म्हणलोलो, बाबा ओ बाय, तूं जावन आसा एक देवाचें देणें म्हज्या जिवितांत, तुज्या जिवितांतल्यान जायती खुशालकाय हांवें अणभवल्या. मोगाळ इश्टांनो, जायते फावटी आमी तांचो मोग कोत्ता, पूण आमी हो मोग तांकां दाखोवन दिना. मोगाळ इश्टांनो, तरणाटी सदांच मोगाक आशेतात आनी आमी जर संवसाराचें चित्र पळयलें जाल्यार आमकां दिसून येतलो कशे भाशेन आमचो तरणाटो सांडला, देसाचो फुडार काळोखान पडला. जायती तरणाटी डिप्रेशनान आसात, जायती फ्रस्ट्रेट जाल्या आनी हाचें कारण कितें? मोगाळ इश्टांनो, जायते फावटी जायती आमची फामिली आमच्या भुरग्यांक फावो तो मोग दिना आनी हाकाच लागून आमच्या वागपाक लागून, आमच्या उलोवपाक लागून आमची तरणाटी वायट रस्त्यार गेल्या. जायतीं जाणां मोग सोदतात आनी ताका लागून संवसारांत त्रासाक पडटात. जायते जाण आपली जिविताचें सोत विसरूंक गुंगी वखदां घेतात, आल्कोहोल आनी सोऱ्याक लोबदोल्या. मोगाळ इश्टांनो, हें जावन आसा चित्र आमच्या समाजाचें आनी ह्या चित्राक लागून, ही आमच्या वागपाक लागून जायतें बरें जी तरणाटी आपल्या जिवितांतल्यान समाजांत आनी इग्रोज मातेच्या वावरान कोत्तेलीं आसलीं तो बरो वावर फाटीं उरलो. मोगाळ इश्टांनो, तर ह्या तरणाट्यांनी आमचो देसाचो फुडार आनी गोराब्याचो बोरवासो जावन आमी कितें करूं येता? आमी वडील कशी दोन वस्तू आमच्या जिवितान ओ आयच्या दिसा आमच्या जिवितान आमी आपणावया. पयले सुवातेर आमी तांकां एप्रिशिएट करुया, आमी तांकां प्रोत्साहन दिवया, तांकां सपोर्ट करुया. मोगाळ इश्टांनो, आमची चाल तरणाट्या विशीं अशी आसा. जायते फावटी आमी फोकाणांनी म्हणटात तें, बाबा तूं कित्याक उपकार, तुजो कितें रे फायदो घरा आसूं. हें उतर म्हणचे सुवातेर आमी तांकां मोगाची दोन उतरां सांगुया, मोगान तांकां वेंगोवया. मोगालिश्टानो, आमी तारे जमीन पर हें मुवी पळयल्या आनी हे मुवीन आमीर खान तो इशांत ह्या भुरग्याच्या बापायक एक खरी समजणी दिता. तो सांगता जेन्ना सोलोमन आयलंड ह्या गांवांत जेन्ना ती झाडां कातरूंक जाय तेन्ना ती झाडांक मार घालिना, पूण ताचे सोरभोंवती येतात आनी तांकां त्या झाडाक कितें कितें म्हणटात आनी तें झाड विरगोता. मोगालिश्टानो, जायते फावटी आमची उतरां आमच्या भुरग्यांच्या, आमच्या तरणाट्यांच्या वाडाक एक कुराड कशी पडटा जी तांचो जीव काडटा. आमची उतरां मोगाची करूया. आनी दुसरी वस्त जी आमी जायते फावटी करिना ती म्हणल्यार आमी तांचो मोग कोत्ता खरो, पूण हो मोग आमी उतरांतल्यान उलयता पूण कोन्यांतल्यान केन्नाच दाखयना. केन्ना आमी निमाणें आमच्या भुरग्यांक सांगाता बसल्यान आनी तांचे लागीं उलयला. जेन्ना आमचो भुरगो दुखी जाला, प्रश्नाक सांपडला तेन्ना हांवें ताका मोगाची वेंग मारली. हो मोग आमी कोन्यांतल्यान दाखय. मोगालिश्टानो, हें जालें आवय बापायक एक आयज आव्हान. आयज हांव तरणाटो कसो म्हज्याय जिवितांत जायतीं आव्हानां आसा. मोगालिश्टानो, जेन्ना तरणाटो तरणाटपणाच्या बेसार पावता तेन्ना ताच्या कुडींत बदल जाता, ताच्या समाजांत बदल जाता, दुसरो संवसारांत तो भितर सरता, रिस्पोन्सिबल जाता, इंडिपेंडंट जाता आनी ह्या कारणांक लागून जायते प्रश्न ताच्या जिवितान उप्रासता. ह्या प्रश्ना मदें तो घुसपल्लो आसता, समाजाच्या आपल्या वावराच्या पेजान बागवल्लो आसता. ह्या वेळार ताणें एक सोत उगडास दवरूंक जाय. जायती आमची तरणाटी फ्रस्ट्रेट जाल्यान कोणूच आपलो मोग करिना म्हूण, जायतीं जाणां चिंतात कोणूच आपणाक आयकना म्हूण. ह्या वेळार तांणी उगडास दवरूंक जाय जेजूचो. जेजू आमचो मोग कोता, तो आमच्या सांगाता आसा. एक इगोर्जेन आनी एका तरणाट्याच्या जिवितान घडलोली घडणी हांव तुमचे मुखार दवरता. हो तरणाटो जिविताक सांडलेलो, ताणें जिवाचेर आपलो विस्वास सोडलेलो. ताच्या घराब्यान ताका मान रेस्पेद दिनासली, ताची घरची ताका पयस दवरताली, मोगान तो फटवलो आनी हाकाच लागून तो चिंतालो की आपूण आयच्या दिसा आपल्या जिविताचो अंत करतलो. आनी हे येवजून तो रस्त्यार चलता आसतना इगोर्जेची गांठ ताका आयकूंक आयली आनी ताणें चिंतलें आपूण मरोंक वेता खरो, त्या पयलीं हांव वेतलो आनी इगोर्जेन बसून थोडो वेळ सादतलो. आनी जेन्ना तो इगोर्जेन बसता तो पळयता की इगोर्ज मातये मुखार आल्तारा लागीं एक इमाज आसा आनी ती इमाज आसली पवित्र काळजाची. आनी ह्या इमाजीपणाक अशें बरयलेलें आसलें, बाबा तुका हांव सदांच पळयता, म्हजे दोळे तुजे सदांच आसा, म्हजे कान केन्नाच थोकोना तुजें आयकूं, म्हजे हात सदांच उक्ते आसात तुका आदार दिवं, आनी हें काळीज दोड्डोडटा फकत तुजे पासो, तुज्या मोगान हांव लासता. मोगालिश्टानो, हीं उतरां ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत बदलप हाडपाक एक सोयीक जालो. ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी एक बरो क्रिस्तांव जालो. आयज म्हाका आनी तुका तरणाट्यांक खरीपणी जेजू संवसाराचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावंक आपयता. उजवाड आनी मीठ संवसारांत बदल हाडटा. आमच्या तरणाट्याच्या जिवितांत दोन कारणांक लागून संवसारांत बदल हाडपाक ती वावर. पयले सुवातेर तरणाटी सदांच सोशल मिडियार पळयता की कशे भाशेन दुसऱ्यांचें जिवीत इतलें बरें आसा, म्हज्या जिवितान कांयच ना अशें ती चिंता. मोगालिश्टानो, आमी एक सोत उगडास दवरूंक जाय, सोशल मिडिया कितें दिसता तें सारकें न्हय, तो एक देखावो. जेन्ना हांव दुसऱ्यांच्या जिवितान म्हजें जिवीत कंपेर करता तेन्ना म्हज्या जिवितान जी बरेपणां आसा ती हांव पळोवंक विसरता, म्हजें जिवीत हांवूच कोडू करता. उरफाटें जाल्यार म्हज्या जिवितान कितें बरें आसा तें आमी पळोवया, जें बरें आसा ताचे पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. आमचे लागीं घडटा ते भाशेन जो तालेंत देवान म्हाका दिला त्या तालेंताच्या आदारान समाजान आनी इगरोज मातयेन बदल हाडुया. तर मोगालिश्टानो, जेन्ना आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता, जिवन जेजू ह्या आल्तारार येता, आमी वडील कशी आमच्या तरणाट्यांक मोगांत वेंगोवया, आमचो मोग कोन्यांतल्यान दाखय. तरणाटी कशी देवान आमकां जी गूण दिल्या, जी बरेपणां दिल्या ती वळखुया, काळजीदार जावया, आमचो गूण समाजाच्या आनी फामिलीच्या आनी इगरोज मातेच्या बरेपणा खातीर वावरुया. आनी जेन्ना आमी अशे भाशेन कोत्तेल्या तेन्ना आमचो कुटूंब, आमचो समाज, आमची इगरोज मात खुशाल जातली. आमी देवाची भुरगीं कशीं जियेतली. तर हेंच करूंक आमकां कुरपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. सगलीं उबी रावया. आतां कांय आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मांनी आनी सगल्या मोटवाशांनी आपल्याक जाता ते भाशेन तरणाट्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी बरें तें विचून काडूंक तांकां सुफुर्ती दिवंक बापा लागीं तांकां कृपा आनी आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी तरणाट्यांक बऱ्यो सवलत्यो घडोवन हाडूंक जांचे वरवीं बेकार आसलोले वावर सोदतल्यांक आनी आपल्या जिवितांत वावरा वरवीं यशस्वी जावंक आदार मेळूंक आनी तरणाट्यांक दिसपट्टो गिराय जोडूंक सोयेक मेळूंक आमच्या सरकारी वडिलांक जाणवाय आनी कृपा बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमचो समाज बरो जातलो जाल्यार आमच्या तरणाट्यांचेर दवरलेलें आसा. तर आमच्या तरणाट्यांनी बऱ्या तत्वांचेर आनी मुल्यांचेर आपलें जिवीत मांडून हाडूंक आनी ह्या वरवीं खुशालकाय आनी संतोश आमच्या गोराब्यांनी आनी समाजान विस्तारूंक तांकां देवा बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या तरणाट्यां मदें पाद्री आनी मोटवाश्यान आपोवणी उत्पन्न जावंक आनी देव उलो करता तेन्ना तांणी होय म्हूण जबाब दिवंक तांकां त्याच देवा बापाची कृपा आनी आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आयच्या ह्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ सांबाळटल्या भावा भयणाचेर रुजार सायबीण मायेन आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. भोव सोर्गीच्या दयाळ बापा, आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता आमच्या तरणाट्यां पासत. तांच्या जिवितांतल्यान जायतीं बरेपणां समाज, आमची फामील आनी इगरोज मात अणभवता. सगळें तुज्या लागच्यान येता म्हूण आमी वळखून घेवन तुका आर्गां दिता. आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं कांय आमची मागणी घेवन तुजे मुखार आयल्या ती तूं दोयेन आयकून घे आनी तुका जाय जाल्यार आनी आमकां फायद्याक पडटात जाल्यार ती आमकां फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातीची भांगर करून शोभताय तूं एका सुत्रा माती तूं आमची जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या दयाळ बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओलक्या जिविताची तुका वोमता आमची वरदान तुका वोमता आमची वरदान. उबी रावया. मोच्या बाबा भयणानो, हें मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारये थांय जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलोल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काल्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलोले निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती पोरगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांच्या सांगाता आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaranzo sorbispo, sorbis porto, surgani sonsar bolya, tuja voivova, un surghi tuka soi soi. Un tuka soi soi, sorves poraci navieta, sorves poraci navieta, taka soi soi, taka soi soi. Un surghi tuka soi soi, un sorgi तुका सोय सोय. मोगालिश्टानो, हो पवित्र वेळ, ह्या वेळार जेजू ह्या आल्तारार खरेपणी हाजीर जाता. आमची गरज ताचे मुखार दवरुया. खेरीतपणी मागुया सगल्या आमच्या तरणाट्यां पासो. जायतीं जाणां आमची तरणाटीं डिप्रेशनान आसात, mental illnesses, peer pressure, low self esteem असल्या प्रश्नांक सांपडल्या. देवान तांकां आपले कुरपेन भरून काळजीदार करून ह्या वायट प्रश्नांतले भायर सरूंक तांकां आदार मागुया. खेरीतपणी मागुया सगल्या तरणाट्या पासोची वायट व्यसनां, ड्रग्स, सोरो असल्या वायट वस्तूंक सांपडल्या. देवान तांकां आपलें जिवीत बदलूंक आदार दिल्या पुरो पूण मागुया. जायतीं तरणाटीं एकसूरपणान भोंवतात, मोगान फटवल्यान, दुखवल्यान. तांकां दिसता कोणूच तांचो मोग करिना, कोणूच तांकां सोजमना. जर तांच्या काळजान ही दूख आसा जाल्यार देवाचो मोग तांणी अणभवूंक आमी तांकां मोगान वेंगोवंक कृपा मागुया. जायतीं जाणां तरणाटीं वावराचे सोदीक आसा, जायतीं घरां बेकार आसा. देवान तांकां बरो वावर फावो करून तांचें जिवीत थाऱ्यार घालूंक आदार मागुया. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्याचे आमी उंडो घातला आनी एकासे पियेता, तितले पावटी तूं वैभवानेसो आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडो. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमच्या पवित्र सभेंत जायतीं आमचीं तरणाटीं बरो वावर करतात, तांकां देवाचो आदार मागुया, तांकां देवाचो आशिर्वाद मागुया. जायतीं जाण तरणाटीं ह्या दिसांनी आपले परिक्षेक तयार जातात, परिक्षेक जबाब दितात, तांच्याय गिन्यानाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुसे बागयोन धर्मदुता सांत सुसे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगलिश्टानो, दर एका दिसा आमी वडील कशी आमच्या तरणाट्या सोवे आमचो मोग दाखोवंक देव आमकां संदी दिता. आमी तरणाटी कशी दर एका दिसा आमच्या फामिलीन, आमची इगोज मातेन, आमच्या समाजान आमी आदाराची जावंक आमकां सोयीक मेळटा. हे सोयिकांचो बरो फायदो काडू आमचो मोग पेल्या सोवे, आमच्या तरणाट्या सोवे, आमच्या समाजा सोवे, आमचे इगरोज माते सोवे दाखोव आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांतल्यान कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणीन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवोन जेजू, जाणें सदांच आपलो मोग कोन्यांतल्यान दुसऱ्या सोवें दाखयलो. समाजान कसली गरज आसली जाल्यार थंय ताणें आपलें योगदान दिलें. समाजाच्या मनशाच्या उदरगती खातीर तो वावुरलो. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुशाल मोना खालसा भुक्ती कोरिया बसून कोरिया जेवण. कुशाल मोना खालसा भुक्ती कोरिया बसून कोरिया जेवण. हे जेजू आमचे मोदी जावं आमकां उतर जिवी बलिदान वासलेचे जेवण गोठायेचे ये कोण तुझे आमचे वरपण बापाक पावय आमची बसून. खुशाल मनान काळजा भोक्ती कोरया बसोन कोरया जेवण खुशाल मनान काळजा भोक्ती कोरया बसोन कोरया जेवण. खुशाल मनान काळजा भोक्ती कोरया बसोन कोरया जेवण खुशाल मनान काळजा भोक्ती कोरया बसोन कोरया जेवण. येतू बाबा येतू भयणी जेसू वांगडा कुरबेटोनी बापाक पेल्याक समोर पिल्ले जिवीत जाता बोमोराची तुकाच भेटय सगल्या काळजान इस्ती बसोन आत्म्या सोता. खुशाल मनान काळजा भोक्ती कोरया बसोन कोरया जेवण खुशाल मनान काळजा भोक्ती कोरया बसोन कोरया जेवण. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा बागयोन तांकवार मारयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते चांकवार बारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसुया. बोबडीनो किरीट भशेन आयच्या दिसा सगल्यांक तुमकां ह्या मिसान वांटो घेतल्यान देवाचो कृपेचो दीस हांव येता आनी सायबीणमांचे रुजाय सायबीणमांचे मजतीन जायते आशिर्वाद आनी बरेपण आनी जें तुमी कितें मागूंक आयल्यान आनी तुमच्या काळजान कितें आसा तें तुमकां मेळूं म्हूण मागता. आयज खेरीत भशेन आमी फादर जोनस हाका देव बरें करूं म्हणटा हांव. देवाचें उतर परगटूंक तो आयलो. रायतूरचे सेमिनारीन तो शिकयता तेच बरोबर आतां खेरीत भशेन तो कारण जालें फिरगोजींत पातकूर कसो वावुरता. फादर जोनस भुरगो पाद्री तांकां बरें आवडेता हांव आनी देवाच्या राजान ताणें अदीक अदीक बरेंपण करूंक आनी देवाचें उतर चुळचुळायेन परगटूंक ताका तेंच बळ आनी पवित्र आत्म्याचें देणें मागता. आयज हें मीस सगळ्यांक मांडावळ केल्ल्यांक आनी आदार दितल्यांक आमी कोयरांनी बी वांटो घेतल्यांक सगळ्यांक आमचे दिनवास. आमी सदांच सांगत आयल्या कुमसारा कुमसाराचो फायदो घेवचो. सकाळीं 6:15 ते 9 मेरेन आनी सांजे 4:30 ते 5:30 मेरेन पवित्र संस्काराक भेट करची, ब्लेसीड साक्रमेंट जाता ते भशेन. आनीक एके भशेन ह्या दिसांनी एक रुपयेचे दीस आनी 5 आयचो दीस सोडून आनीक 4 दीस सुमार उरल्यात वो 3 दीस सुमार उरल्यात. त्या दिसांचो एक बरो फायदो काडचो म्हूण आमी मागता. आमचे वॉलंटियर्स जायते साक्रिफायस करून मांडवळ सांबाळूंक आमचे पासत बारी वावुरतात, ते तुमकां दाखयतात ती वाट तुमी चोंची. भायर सरतना गेल्ल्या नव्याण्णव दिसांनी मांडावळ केल्या तीच सांबाळची. SSVच्यो लॉटरी आसा त्यो काडच्यो. आयज केरीत भशेन कॅन्टीन केलां रातवाडो पयर फर्स्ट दाडयो आनी मानिलेरेस बोवडीनो कॅन्टिनान तुमी आदार करचो. तेच बरोबर कांय आमची भाव भयणां कुडतरीसान आपलें calendar medicinal plants and fruits हाचेर कॅलेंडर बरें कॅलेंडर काडल्यात ते तुमी घेवचे. मोल 100 रुपयान तें कॉपेल बांदता, एक कॉपेल बांदतात ताका तुमी आदार करचो. तशेंच आमचे पिलारच्यो सिस्टर हें एक स्टॉल घालून थिंगा विकरेक दवरून ते आपल्या मिसांवांक पयशे एकठांय करतात. तुमी जाणात आधुनीक काळान कसलेय वावर करतलो जाल्यार इल्लीशी दुडवांची गरज आसा, म्हणटच तुमी आदार दितले म्हूण रावता. बोबडीनो हांव खेरीत भशेन आयज शाबासकी दिवंक सोदतां आमचे grand club of Nossa Senhora do Rosário Navelim Mumbai. जायते गांवचे क्लब आसात, थोडे काबार केले, थोडे विकून हाले आनी थोडे मोडून गेले. पूण म्हाका खूब आनंद भोगता आनी उर्बा दिसता जेन्ना आयज नावेलकारांनी खेरीत भशेन हे क्लब सांबाळ्ळ्यात. हांवूय बी जेर महालांत बॉम्बे गेल्यार थंय रावता आनी नावेलचो क्लब जेर महालांत एका आनी क्रॉफर्ड मार्केटान थंयसर आसा. म्हणटच हो club grand club of Nossa Senhora do Rosário Navelim खेरीत भशेन सारको केला आनी थंयसर AC आनी नॉन AC room आसात आनी एकदम थोडे पयशे. तुमी मुंबय वता आसतना कोणाक तर मुंबय रावंक पडलें जाल्यार थंय ह्या क्लबांत तुमच्यांनी रावंक जाता, रांदून बी जेवंक जाता आनी एकदम कम्फर्टेबल नवे सारकें म्हाका दिसता 5 स्टार न्हू जाल्यार 3-4 स्टार तरी आसतले, इतले बरे साप तांणी केल्ले आसा. आनी तातूंत ह्या क्लबाच्या वांगड्यांनी सगल्यांनी आदार केला खरो, पूण तातूंत मुखेल फुडारी जावन आसलो फ्लॉयड पेरेरा, हो आमचो नागमोडचो भाव आनी खेरीत भाशेन क्लब सारको करूंक आदार केला आनी सगलो सगलो भार ताणें घेतला आपल्याच्या भुजांचेर फ्लॉयड पेरेरान. तांकां सगल्यांक आनी सगळे भावणांक भावांक जाणें हो क्लब सारको केला आनी हें आमची परंपरा सांबाळून दवरल्या. ताणें विकूं येतालो, सोडून दिवं येतालें, ना हें सांबाळून दवरलां ते पासत म्हजी खालती एक भाशेन तांकां शाबासकी जावन आसा. आनी हेच भाशेन आमी तो दुसरोय आनी एक क्लब आसा नायलकारांचो, तोय अदीक मातशें आतां काम चलता दिसता म्हाका, थंयसरूय ताणें तें काम करचें म्हूण आमी आमी बरेंपण सांबाळचें. म्हणटच तुमी तांचून वचून रावूं येता आनी ताचो फायदो घेवं येता. तुमकां सगल्यांक आयचो दीस सायबीण मायच्या नांवान बरो आवडटा आनी अदीक संतोशाची आनी आमची लागशिल्ली तयारी आमच्या परबेक आमी अदीक नेटान सगल्यांनी करची. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुजाई सायबिणीक मागणें. ए भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक तावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घोडेक आनी उपरांत ताका 6 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खोशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर, ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. ह्या वेळार आंकवार मारीचे विनवणेन मजतीन सगळी आमची मागणी गरजो देवा मुखार दवरुया. ही देवाची माई, हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोल्लोली, हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव ओतरेकतां. ए संस्थळ्याचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो, त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खोतखोत्यान मागतां, ज्या खोतखोत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें, म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलोले उपकार म्हाका मेळोवन दी. आमेन. सगळीं बराबर नमान मरी कुरपेन बोलले सर्वेस पोश तांय सा दुसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंत मरी देवाची माई, आपापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Rosary Saibini, Rosary Saibini, Amkange tuja gopan, Amkange tuja gopan, Lipoi lipoi tuja manta. Amka sanu nakagi, Amka sanu nakagi, Amka sanu nakagi, Dusmanacha hata. Amka sanu nakagi, Amka sanu nakagi, Amka sanu nakagi, Dusmanacha hata.